मोहिमान जेसूक, वाकणी जेसूक, स्तुती जेसूक, वंदन जेसूक, सोय सोय जेसूक. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेसू, ह्या वेळार म्हाका तुझी गरज. जेसू, ह्या वेळार म्हाका तुझी गरज आज आनी सदांकाल. जेसू, तूं म्हाका जाय बऱ्या आनी वायटा वेळार सदांच. जेसू, हांव तुजेर पातयेवंक, सदांच हांव तुका चिटकून रावूंक, सदांच हांवें म्हज्या काळजान तुका जागो दिवंक, म्हज्या कुटुंबान तुका जागो दिवंक. सिम्या जेसू, ह्या वेळार म्हाका तुज्या उसवाडान बोर. तुजे उतरा वरवीं म्हजें जिवीत वाडोवन दी. तुज्या उतरा वरवीं म्हज्या काळजान भितर खोल खोल तुजें उतर रिगोवन दी. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जिजस, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाचे देव कुशल आसात? एकामेकाक पळोवया, खबर घेयात एकामेकाची, विचारात कशे आसात. खबर घेतली. मोगाचे न्हू, नुस्त्या मनशाक, बऱ्या मनशाक कशी वाट लावची ते देवाचें उतर आमकां सांगता. येवजण काडटात, मांडणी काडटात. मोगाचे न्हू, कोण पयले वाचपान कितें आमकां मेळ्ळां नियाळान? नुस्तीं मनशां म्हणटा बऱ्या मनशाक कितें करतात? ताका वायट करपाक, ताका दूख दिवपाक, ताका पिडा दिवपाक कसल्यो मांडण्यो काडटात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. शांतायेन वेळार बसूया. आमचो ब्रदर तुमकां शिकयतलो. थोड्या वेळार ताका तुज्या नांवान ताळे मारून येवकार दिवया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. Argan Jesu. Moiman Jesu. Vandan Jesu. Hallelujah. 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 गुडीभर आमचे दोळे बंद करून आमच्या मोगाच्या देवाक काळजा मनान देवकार दिवया. काळीज तर सदांच भायर आसा, पूण मन एग्री जायना देवाक आयकूंक. आमचे मन, आमचो मनाचो स्थितीत आनी आमचे मनाचे दोळे हांगातूय भोंवतात. आनी जे कितें ह्या जाग्यार घडटा तें आयकून कानान भितर वचून काळजांत पावना. सो वेळार आमी देवा मुखार आयल्या, देवा मुखार आमी आमच्या मोगाच्या देवाक मेळटा जाल्यार आमी जेजूक सरेंडर जावया. जेजून देवया, देवाच्या उतरान देवया. जेजू म्हळ्यार देवाचें उतर, द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर सुरवातीक तान आसलें. देवाच्या उतरानूच सगळें रचोन आयलां. देवाच्या उतरानूच सगळें बापान थारायलां. मनशाकुळ खाला पडलो तेन्ना देवान आमकां सोडूंक ना. देवान आमचो मोग केला देखून देवान आमकां आपलो पूत दिलो. संवसारान पुताचें रूप घेवन आमचे मदीं आयलो आनी ताणें आमकां परतून पवित्र आत्म्यान भरली. ही गोडी देवाक भेटयता आसतना ताची भुरगीं कशी जावया, ताची भुरगीं कशी रावया, ताची भुरगीं कशी ताका आयकुया. सगळे हुस्के गोती काड तिचे. कित्याक देवाचें उतर सांगता, जाणें तुमकां आपयला तो पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. देवान तुमकां ह्या जाग्यार आपयल्यान आमचो देव पवित्र.
आणि ताका जाय आम्ही पवित्र जाल्ली आणि या पवित्रपणान बरोंक ही गोडी हो वेळ आम्ही देवाक समर्पिताना आमच्या आंगवस्त्रां न्हय पूण आमचे खाडीस आनी मोन पिजुया साबार चिंतना बरोवन आसात साबार आवडे आमचे मनांत आसात साबार गोडे वस्तू आमी आमच्या काळजान भरून दवरल्यात हांव हें करतलो हांव तें करतलो म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय पूण इल्लीसोरी स्वाद म्हज्या काळजान देवाच्या उतरांत आसा गाय म्हाका देवाचें उतर सजमता गाय हांव देवाचें उतर शिकता तेन्ना बारीकसाणीन आयकोन तें बरें बी म्हज्या काळजान भितर रोयता गाय म्हजे आवडे आनी कित्याचेर आसात हे घडयेंत आमी देवाक भेटतना पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक आसा जेजून सांगला हांव तुमकां अनाथ कशी सांडचो ना पूण हांव तुमकां शराती धाडटलो आनी जेजून स्वर्गार वचून आपली प्रॉमिस फुलफील केली ताणें भासावणी साकार केली आनी आमकां पवित्र आत्मो धाडलो हो सदांकाल आमचे सोबे आसा आनी ही मिनिस्ट्री जावन आसा पवित्र आत्म्याची देखून पवित्र आत्म्याक कान दितना आमची काळजां दारूल करची न्हय पवित्र आत्म्याक कान दितना आमचो स्थितीत आंगातूय व्हरचो न्हय पवित्र आत्म्याक कान दितना आमी देवाची न्हय जाल्ल्या भाशेन हांगा जाग्यार बसचे न्हय कित्याक पवित्र आत्मो जावन आसा जिवें उदक जे आमी गेल्ल्या शुक्रारा शिकताले हांव तान लागल्या ती उदकाशी येतात तान लागल्या ती तें उदक पिवंक येता तान लागल्या ती तें उदक पिवन आपली तान आत्म्याची भागयता हो सर्वेस्वर देव आमचे मदें उतरा रुपान आपल्या पुताच्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा तेका आमी महिमा दिता ताची महिमा आमी सुरती करता ताची वाखाणणी आमी करता आमी आमचीच न्हय आमकां हें भाग पावो नासलें आमकां हें पूर्ण नासलें ही ह्या जाग्यार हें करूंक पासून आमकां व्हडटेपण नासलें पूण आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या आदारान देवान आमकां हो जागो दिला हें मागणें दिलां हो शुक्रार दिला ह्या शुक्रारा वरवीं आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान समर्पण करता भाव भयणीनो देवाचें उतर आमी शिकताले गेल्ल्या शुक्रारा देवाचें उतर जावन जेजू जावन आसा खरो आमचो वैस खरो दोतोर आमचो जिविताचो देवाचें उतर जावन आसा पवित्र पुस्तक जावन आसा आमच्या आत्म्याचें जेवण आनीक मागणें जावन आसा बरें वखद जिविताक तर मागण्याक येतात ती सुभागी देवाचें उतर आयकतात ती सुभागी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतात ती सुभागी आपलें सगळें धान मन जेजूक दितात ती सुभागी कित्याक देव तांची दया करता देव तांच्या बराबर तांच्या सगळ्या वस्तूंनी बऱ्याक वावुरता देवान हें सांगोक ना की हांव मागण्याक गेलें म्हणटकूच म्हज्या जिवितान आनी कोश ठेवचे ना म्हाका कांय घडचें ना सगळें जिवितान घडटा कित्याक संवसार नुस्त्याच्या ताब्यान आसा आनी संवसार नुस्त्याच्या ताब्यान आसा म्हणटकूच आमकां पवित्रतायेन जियेतल्यांक पासून जायत्यो वस्तूंक आड्डोवचें पडटा कित्याक ह्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमकां हारोवंक येतात आमकां धोसता तेन्ना आमकां सोकलाक उडोवंक येतात आमकां देवातावन कुशीक हाडूंक येतात पूण देवाचें उतर आमकां सांगता रोमकारांचे चिडीन देवाच्या मोगातावन आमकां पिडा दूख गरीबसाण कोश्ट आटे बिटे ह्या देवाच्या मोगातावन आमकां तोडून काडूंक शकना आमी आमी खरेंच देवाची भुरगीं जाल्यार हे वेळार देवाक कान दिवन ताची सुरती करूंक ताका वाखाडूंक ताका दिनवासूंक काळजा मनाची आकारणी करूंक काळजा मनांतली नोसोनी करूंक बऱ्या दोळ्यांची आमी बरेपण पळोवंक कानांनी बरेपण आयकूंक आनीक जिबेन जेजू सोमी आनी दोनी म्हणून सारोवंक हीच कृपा हे वेळार मागुया बापा मोगडा तूं पवित्र आत्म्याची जोर तूंच जावन आसा स्वर्गा संवसाराचो दोनी हे सगळें तुवें वरिश्ट रोचलां देवा तुवें प्रितूम मनशाक दायज कशें दिलां हे दायज देवा आमकां प्रितूम हे पृथ्वीर जायते तरेचे वस्तू उदपन जाता देवा जायते तरेची फळां परमळाची झाडां जेवणा खाणाची झाडां तरी खाण आमचें जेवण करतले जायते तरेची बियां उदपन जावन तुवें देवा आमची जेवणाची तूं वेवस्था करताय आमची राखण करूंक देवा तुवें पवित्र आत्मो दिलाय आमकां अनाथ कशी साडीना जावं तो आमची खालची घेता निगा घेता देखून देवा तुका आमी आर्गां दिता दिनवसता ह्या जाग्या पासत ह्या जाग्यार आसलेले सर्व वस्तू पासत आमी तुका आर्गां दिता जें तुवें आमकां सगळें दिलां देवा हें तुजें कडसून म्हूण आमी सत मानता आनी ह्या वेळार
तुझ्या उतरान बरोवंक आमचो एक हाडीस, आमचे मन, आमचो आत्मो, आमचो जीव, आमची कूड तुका भेटयता. हे कुडीन देवा तुझ्या पवित्र आत्म्याचे सक्तीन आमकां भर. तुझ्या पवित्र आत्म्याचे सावडीन आमकां घाल. तुझ्या पागोट्यांनी आमकां लिपय. आमचे भावार्थाचे कान उक्ते कर. आमच्या भावार्थाचे मन पवित्र आत्म्याचे मन कर. आमचे काडीस बरी जमीन कर. हे वेळा शिकूंक येता, शिकता ते उतर देवा आमच्या जिवितान बरी फळां उत्पन्न करूंक, बरें जिवीत उत्पन्न करूंक, बरी शांती आमच्या जिवितान येवंक, तुजो मोग आमच्या जिवितान जेजूंतल्यान वाडोवंक तेच कृपेन आमकां भर. हे जाग्याक तुज्या आत्मितायेन हो जागो फील कर देवा. आमी तुजे लागीं एक रातून मागता. बापा मोगडा तुका येवकार ह्या सगळ्यार, तुका येवकार. आमी तुका मान दिता, आमी तुका आमंत्रण करता, आमी तुका आपयता. हो जागो ह्या वेळार तुज्या आत्म्यान भर बाबा, तुज्या पुतान भर बाबा, तुज्या सोबतेन भर बाबा, तुज्या मोगान भर बाबा. ह्या भाव भयणाक तुजे कृपेन भर बाबा. तांचेर तुजो शांतीचो आत्मो देवय, कृपेचो आत्मो देवय, सोसणीकायेचो आत्मो देवय, शांतीचो मोगाचो आत्मो देवय, एकामेकाक भोगसणी दितलो आत्मो देवय. तांकां ह्या वेळार तुज्या आत्म्यान कावर कर देवा. आनी भुरगीं तुजी तुका खरेंच मानता तसली जावं म्हूण आमी मागता. हे आमचे मागणे फळादीक कर देवा. आयचो हो शुक्रार फळादीक कर. त्या जाग्यार आसलेल्या सगळ्या भाव भयणांक तुज्या मोगाची खूब तांकां दी. ती कितें आशेतात ते तुज्या राज्यांत आसा जाल्यार ते तांकां दुबाव बेणी मेळटले हांव जाणा देवा. कित्याक तुवें सांगलां जे कितें हांवें म्हजें तुमकां दिलां तें तुमचेंच, तें तुमी घेवंक जाय. बाबा जें तुज्या राज्याचें न्हय तें आमी उमटावंक सोदता. जें तुज्या राज्याचें बिलकूल तें तुका मानोना तें आमी काडूंक सोदता. तें काडपाक आमकां तुजी स्फूर्ती दी, आत्म्याचें बळ दी, घोटाय दी देवा. पिडे लागीं झुजतना ही पिडा तुज्या राज्यांतली न्हय देवा. पोरक्यान हाडून घातले आमकां मरणान गिरासूंक. तर हे पिडेंतल्यान आमी झुजोन जैतिवंत जावं तुजो आदार वेळार आमी मागता देवा. अर्घ तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका. तूं खरो देव, तूं एकलोच देव, तूं सोर पदवीदार मोगाळ देव, तूं ईश्वर स्वर्गारान संवसाराचो राजांचो राजा, दोनयाचो दोनी, तूं आमचो मोगाचो देव. हालेलुया, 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 हालेलुया. थँक्यू जीजस. कशी आसा? कुशाल हाय सगळी? आसाय न्ही सगळी कुशालो? कोणाचे म्हज्या बारा आहा? कोण अजाच्या बारान चेपता? हा तरी आवडे वयर म्हणटा अजा बार तरी आवडे. कोण अजाच्या बारान चेपता न्ही? आसा जायती जाणां. हा कितें करूया आतां तो अजा बारान चेपूया? हा कोणाक दिया तो अजाचो बार? बार तुजो जेजू कोडे दी. कोण मोगता? जेजू. आमी कश्टवता भाव भयणां, आमकां कोश्ट सगल्यांक आसा. जायतो कोणी चिंततलो की सदां मागण्या वयताय आनी मागण्या वचून पासून कश्टवताय. कोश्ट आमच्या जिवितांत आसा, पूण आमकां कोश्ट येयल्या म्हणून आमी हारची ना. कोश्ट आयला म्हणून आमी त्या कोश्टांतल्यान गिरासून वयची ना. अदीक जाल्यार तुमची जीण पवित्र आत्म्याचे जिणीक भेटता. आमकां देवाचें उतर सांगता मोडणेच्या पुस्तकान 18व्या विस्वरान 16वी वडीन देवाचें उतर सांगता आमकां एका मनशाची जीण पवित्र आत्म्याचे जिणीन मेळटा. एका मनशाचे जीण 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 म्हळ्यार जाणा तुमी? केन्ना आयकलां उतर कोंकणी? एका मनशाचो जीव पवित्र आत्म्याचे जिणेक मेळटा तेन्ना कितें घडटा? कितें घडटा? एका मनशाचो जीव पवित्र आत्म्याक मेळटा, पवित्र आत्म्याची जिणीक मेळटा. तेन्ना पवित्र आत्मो ताच्या जिवितान व्हड व्हड वजापां करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हो पवित्र आत्मो खुद आपूण येवन करचो ना, पूण तुका व्हडल्या व्हडल्या मनशां कडेन पावयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.
तुका व्हडल्या व्हडल्या मनशाकडे पावयता. व्हडल्या व्हडल्या म्हणटा आसतना तुका आदाराक कोण मनीस जाय. हो, तुझे काम करपाक कोण व्हडलो मनीस जाय, तुका आदाराचो मनीस जाय. व्हडलो म्हणटा आसतना आमी घोडे चिंतले व्हडलो म्हणल्यार घोडे तुका पयशांचो आदार जाय. पयशांचो आदार जाय जाल्यार एका पयशे नासलेल्या मनशाच्यान तुका आदार दिवंक जायना. जाता तो कितें करून दितलो, तोच पाडो पावशेर जाता आपल्या दिसपट्ट्या इकराजान. प्रेज द लॉर्ड. पूण तुझे काम करूंक पवित्र आत्मो एका ग्रेस मनशाकडे तुका पावयतलो आणि ताच्या आदारा वरवीं ते तुझे काम शांती पावयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सो पवित्र आत्म्याचे जिणींत आमची जीण मेळटा तेन्ना आमकां देव व्हडल्या व्हडल्या मनशाकडे पावयता. जरी तो तुका देवाचे उतर शिकूंक जाय, तुज्या आदाराक सादो मनीस आसतलो पूण पवित्र आत्म्यान भरलेलो आणि वो तुका देवाच्या उतरान ग्रेस करतलो. प्रेज द लॉर्ड. सो आमच्या जिवितान बरो आणि वायट बराबर मनीस आसात. कोण एक मनीस तुझ्या जिवितान येतलो तुका वायट घेवन आणि वो मनीस कोणातान आसा ते जाणा जावं तुका देवान विवेक दिल्लो आसा. विवेकाचो आत्मो आसूंक जाय आमकां. विवेकाचो आत्मो आसल्यार आमच्यान ऑदर करूंक जाता. वो मनीस उलयता उलयता देवान सांगला मनशाक पडय न्हय पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं तुवें ताका वळखूंक जाय. दुसऱ्या उतरांनी जेजून म्हणलें रुखाक पळोवन फळ वळखुचें न्हय पूण फळाक पळोवन कितें वळखुचें, झाड वळखून काडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जो मनीस तुका देवातान पोशीन काडटा तो मनीस सैतानान तुज्या जिवितान धाडलेलो ताचो खोटो आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. खोट्या आत्म्याचें रूप घेवन तुज्या मुखार आयला. तेच पासत आमी जाणा जावंक जाय बाबा हो मनीस म्हज्या जिवितान येता तेन्ना त्या मनशा बरोबर म्हाका कुशलकाय आसा. या मनशा बरोबर हांव भोंवता तेन्ना म्हाका संतोष आसा. या मनशा बरोबर रावता तेन्ना हांव देवा लागीं येता, सर्वेस्पराक भेटता. या मनशाच्या उतरा वरवीं म्हाका कुशलकाय वो म्हज्या पवित्र आत्म्याची जिणेन म्हाका हो मनीस घोट करता काय हे म्हाका चड गरजेचें. दुसरो मनीस येता तेन्ना तो तुका गिरेस्ताय घेवन येवचो ना पूण सादी उतरां घेवन येतलो आनी वो मनीस तुका देवा लागीं हाडटलो. हर एक वेळार तुका सांगतलो बाबा चोय तें करता तें तूं सारकें ना, हें करता तें सारकें ना, तें करता तें सारकें ना. तुका करेक्शन करीत रावतलो. वो करेक्शन करता तो जावन आसा देवा तावन येयल्लो तुका एंजल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी जाणा सोदोम आनी गोमोराचे जेन्ना देवान निर्णय गेलो हांव कास्तेचें फॉर्मण मारूंक तेन्ना देवान थंयसर लॉट आनी ताची 2 जाणां बायल आनी ताची 2 जाणां चेडवां आसली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताणें ताका बरो स्वागत केलो घरान भितर आनी एक जेवण तयार केलें. पूण तांगेर कोण पावणे आयल्या म्हूण ते चिंतून भायलो तो सगलो सदोमाचो लोक ताच्या घरांत आयलो आनी ताका आमकां आपल्या सरेंडर आपल्या हातीन सरेंडर कर म्हूण बोवाळ मारूंक लागले लोटाक. आनी लोटान जेन्ना दिना म्हणलें तांकां तुमी आनी कितेंय तरी करात पूण हे दोगांय पावण्याक कांयच वायट करिनाका. कित्याक सदोम आनी गोमोरा गांवचो लोक कितें करतालो, कित्याक कास्तेचें फॉर्मण मारलें ताणें तांचेर. वायट म्हळ्यार कितें, तुट्या देवाक आनी ओजडपण. चड ओजडपणाचे आसले. दादल्याचे बायलो बायलो आनी एकामेकाक रिलेशना भितर पासून कांयच नासलें. तेच पासून ताणें लोटान म्हळें म्हज्या चेडवाक पूण व्हरात पूण हे दोगोय पावण्याक तुमी कांयच करिनाका. आनी लॉट जाणा आसलो हे मनीस हांगा सरले न्हय खंयच्या तरी विचित्र दिसताले ते मनीस. आनी तेन्ना दुसऱ्या दिसाक जेन्ना ते दारार मारताले ताच्या लोटाच्या तेन्ना ताणें पळयले असले हे अत्याचार असले भ्रश्टाचार हांगासर जाता ते पळोवन. आनी तेन्ना देवान तुयच निर्णय केलो लोटा आत्ताच्या आतां तुजे बायलेक आनी भुरग्यांक घे वो तुजे भुरग्याचे म्हणजे तुजे जावं कोण रिलेशन आसा जाल्यार तांकां सांग कुशीन सोरोप. ताचे 2 जाण जावंय जावचे आसले ते ताका सांगले ताणें फोकाणां कशी धरलीं. आनीक लोटाची 2 भुरगीं आसलीं ताका घेवन आनी ताच्या भुरग्यांक घेवन लोटान देवदूतांनी ताका सांगलें आत्ताच्या आतां ह्या गांवचो कितें कर भायर सरोन वच. हांव हो गांव सदोम आनी गोमोरा काबार करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना एक कडक डिसिजन देवान देवदूतांच्या हातान घातलें तो पॉयंट ती घोडी आमी नियाळ करी जाल्यार
या देवदूतांक देवान कित्याक धाडलोले हिंगा थाटाक मारपाक काकलूत करपाक धाडलोले दया करपाक धाडलोले देवदूताचे देवाचो संदेश देवाचो निर्णय कितें आसलो देवदूतांक तांकां तो गांव कितें करपाचो खब्बार करपाचो लासून खबर करपाचो हे डिसिजन तांकां देवाचें उतर तें पावलोलें ताका मारिये मुखार देवदूत आयलो तेन्ना कसलें डिसिजन घेवन येयल्लो संतोषाची खबर घेवन येयल्लो न्ही संतोष हाडटा तसली खबर संतोष म्हळ्यार कितें मनशाक सोडवण दिवपाक एक सोडवणदाराची खबर आनी एका भुरगे जावची खबर तिका पुरसूत जावचे धेड्याची खबर घेवन आयले तेणे आपलें काम केलें हिंगा सोदोम आनी गोमोराचेर कास्तेचे फॉर्मड मारून देवान तांकां धाडलें उज्याचो पावस घालून खबर करप आनी थंयसर त्या देवदूतान कितें केलें खबर केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो तुज्या जिवितान केन्नाय तुका तुज्या जिवितान दोन मनीस असतात एक मनीस तुका देवातावन कुशीन काडटा दुसरो मनीस तुका देवातावन संवसारांत तुका कुशीन काडून देवाच्या फुड्यान धाडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवाचें उतर सांगता मनीस उडया वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता आतां तुका तुजे लागीं जायतें जेवण आसा कारण भरपूर भरून दवरला खावंक पिवंक मजा करूंक 3 वर्सां 4 वर्सां तुकोडे कितें आहा जेवण आसा पूण तुकोडे देवाचें उतर ना हालेलुया हालेलुया मनीस जावन आसा ओत्मो आनी ओत्म्याच्या रुपान आमकां देवान फॉर्म केल्यान आनी एके कुडी भितर घातल्या ती कूड जावन आसा मनशाचें घर आमी घर सोडून लंडन वचनाय घरबाड हिंगा आहाय न्ही हाडटाय दीस कोण ना तेका लायट्यो पेटोवपाक तेका उलोवपाक तेन्ना चयते आसतले एसी बीसी आहाय त्यो न्ही सो तेच भाशेन आमी एक दीस हें घर सोडून खंय कितें लंडन देवाच्या घरान वयताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुज्या तो जिवितान तुका तर प्रॉब्लेम आयले तुज्या जिवितान जर तुका प्रॉब्लेम आयले जाल्यार तुका साल्वार करतलें तुजें जेवण वो देवाची प्रॉमिस तुका साल्वार करतलें तुका तुजें जेवण वो तुका साल्वार करतलें देवाचें उतर सो देवाचें उतर मनशाक साल्वार करता न्हय तुजें जेवण जेवणा वरवीं मनशाक दुयेंस येताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कित्याक देवान जेवण कित्याक दिल्लें पोटाक न्ही मनशाने पोट कितें केलां तें जेवणाकूच दिलां सारकें आवय हुस्की कोती कित्याच्यो आत्म्याच्यो आत्म्या भूक लागल्या चल रे आमी इल्लें देवा घेवन तर उलोवया बायबल भाशा इल्लें जेवण जेया आत्म्या घोटाय घेया म्हणटाय सो देवाचें उतर आमकां साल्वार करता तरी तो तुज्या आत्म्याक भरोन आसा देवाचें उतर तुका कोश्ट येयल्यार पासून तुज्यानी तें कंट्रोल करपाक जाता कंट्रोलाक पवित्र आत्मा तुका कंट्रोल करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्मा तुका कितें करता कंट्रोल करता सकाळी सांगता तुका काल हांव बरो आसलो राती हांव बरो आसलो राती को म्हळ्यार जेत घेतो पासून बरो आसलो राती को न्हिदलो उपरांत 3 वरांचेर एक मेजर प्रॉब्लेम तयार जाले जायते उपाय घेयले जायते घरांतले मागणे केले देवाचे उतर उलयले देवाच्या उतरान हुकूम गायलो भायर सरोंक हुकूम गायलो तरी आसतना कंट्रोल जायना
उदक तापयले उदक पिलो अशें कोता कोता एक वर गेले पूण म्हजें ध्यान मन कित्याचेर आसलें फकत जेजूचेर हांव जाणा आसलो जेजू म्हाका त्या वेळान बरो करतलो उतूक प्रॉब्लेम जाले उजवे वाटेन किडनीक पेन येवपाक लागली इतली पेन वाडली मागीर हांवें म्हज्या घरकारीक उठयली आनीक मागीर जायना सोंसूंक जायना कितें तरी उपाय करूंक जाय न्ही वचनाचो उपाय करूंक पडलो आनीक मागीर आमचे सेन्सिया ताका उठयले आनी ताका आपयले आनी मागीर दोन टॅबलेटी दिल्यो त्या पयलीं म्हाका टॅबलेट घेतल्यो आनी ओंकार येयली उलटी येयल्या उपरांत हांवें म्हणलें जेजू ह्या वेळार हे कितें आहा तें भाशसून वयता निवड जाता आनी उलटी येताच पेन म्हजी उणी जाली देवान म्हाका तेच घडयेन हात लायलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मागीर त्यो गुळी घेतल्यो हांवें आनी त्यो रिएक्शनाक तुमचे एलर्जी पोटान भितर कितें प्रॉब्लेम रिएक्शन जालां ताका लागून दिल्ल्यो ती घेतली पूण तेच घडयेन देवान म्हाका हात लायलो कित्याक हांवें म्हजे लागीं घडटा ती कॅपेसिटी जावं पासून म्हजे लागीं म्हणजे मोकोडे सोंसूंक जाता तितले पासून हांवें सोंसलें मागीर मुखार हो उपाय आपणायलो पूण ताच्या पयलोच देवान म्हाका टॅबलेट घेवचे आदी उलटी काडून म्हज्या पोटान कितें आहलें तें भायर सरप गेलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांव म्हणना भाव भयणीचो आमचे लागीं जायना जाल्यार आमी वचूंक पडटा डॉक्टराय पासून हांव म्हणा वचना काय म्हूण कोणाक पूण आमचो स्थितीत कित्याचेर आसूंक जाय तें सांगता स्थितीत कोणाचेर आसूंक जाय जेजूचेर आसूंक जाय न्हय त्या वखदांचेर आमी चित्ता जेजूक सांगता आनी वखदांचेर प्रॉब्लेम करता दुनिया देवा हातूंतल्यान म्हाका गुण जावची तुजी शक्ती दी तुजी पवित्रताय दी तुजी घोटाय दी तुजी मजबूताय दी म्हाका आनी म्हज्या पवित्र आत्म्याचे जिणेंत जावन तुज्या पवित्र आत्म्याचे जिणेंत जावन म्हज्या आत्म्यान भरून म्हज्या जिवाक तुज्या देवपणाचे एनॉयंटींग म्हाका दी देवपणाचे गॉड्स पॉवर फ्लो इन आवर सोल एंड बॉडी सोलांत आमच्या देवाची महिमा ग्लोरिफाय जावपाक जाय सोल म्हणटा तो आमचो जीव जिवान भितर जरी तो देवाची महिमा येयना जाल्यार म्हजो नोळ बंद आसा पवित्र आत्म्याचो नोळ बंद आसा तुजो आत्मो काम करना सो हांगासर मागीर कितलेय तूं देवा कडेन प्रार्थना कर कितली मागणी कर जी मागणी आत्म्यान आहा ती जिवाक तर पावना जाल्यार तुजो जीव एनॉयंटिंगाक येयना गॉड्स पॉवर कॅनॉट फ्लो इन युअर सोल देवाचो पावर देवाची महिमा देवाची शक्ती बरी करपाची शक्ती तुज्या जिवाक पावना आनी हाकाच लागून आमी शिकता दर एका शुक्राराक आमी आमच्या भाव भयणाक आमी भोगसणे दिवंक जाय आमी भाव भयणाक भोगसणे दिवंक जाय ती बरी म्हणून न्हय वो तूं बरें म्हणून न्हय पूण आमचो देव बरो आमचो देव बरो सदांकाल देव आमचो बरो ते भयणीचोय मोग करता आनी तुजोय मोग करता एकेच भाशेन पावस धाडटा एकेच भाशेन सगळ्यांक जेवण दिता पूण देवाचो वेळ आसा त्या वेळान तो आमकां आपली म्हणून कुडायतलो मागीर ताका आपली म्हणचो ना सजमता सो तुमकां कोणाची म्हणून वासारलोली जाय संवसाराची वो देवाची देवाची आतां हांगासर येत आसतना आमी मिक्स आसा आनी मिक्स भोंवता लोकां मदीं न्ही बऱ्या मनशां बरी मनशां आमकां मेळटा वायटूय मनशां मेळटा आतां देवान सांगूंक ना ते वायट मनशां हेट कर म्हणून सांगिलां बायबल आमकां तें शिकयता ना घडटा जाल्यार ताका उजवाडा काडपाक खूब प्रयत्न कर आनी जायना जाल्यार तो मनीस आयकना जाल्यार ताका तूं कितें कर देवाच्या हातीर सोडून दी तूं मागीर ताचें घेवन बस नाका तें तुका बातोक जातलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण एक हाक आसा भाव भयणीचो आमी तो मन रिन्यू केला आमचें मन बदलप जालां आनी आमचें मन क्रिस्तान आयलां जाल्यार क्रिस्ताचो आत्मो आनी म्हजो आत्मो एक जाला जाल्यार म्हजो जीव आनी क्रिस्ताचो जीव कितें जाला एक जाला म्हणटकूच आमकां कायदो आसा शुभ वर्तमान नेणाराक शिकून परगट करूंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी सांगोकूच जाय तो देवान आमचेर घायल्लो कायदो
म्हाका ताचें कित्याक पडला तुज्या मुखार तो भाव वो भयण इफेर्नान वयता आनी तुवें ताका सारके जाग्यार हाडपाक कांयच विनोद केलो ना. तूं पळयता तुज्या दोळ्यांनी पातोक जालें जाल्यार तुजे दोळे कुठे जातले. कित्याक पातकी संवसारान पातकी बरे मनीस पातको संवसार चयता तेन्ना आनी ओगो धांपणे घालून रावता तेन्ना देवाचो निर्णय येता. हांगासर लोट कितें करतालो देवाक उलो मारतालो. तो पातकान चोयनासलो पूण देवा सगळे प्रमाणीक आसलो देखून सदांच देवाक उलो मारतालो देवा कितें तरी तूं कर. देवान मागीर निर्णय घेतलो आमी मनशां पासत भस्म करूंक मागचे न्हय हो गांव काबार कर म्हणून मागचे न्हय. आमी देवा हे मनशाक कितें तरी कर अशें मन बदली जावंक देवा तो सिंधिदान येवंक आपूण कितें करता तें वायट म्हूण ताका वळख मेळूंक ताच्या जिवितान काळोख आसा तो वचून उजवाड येवंक हे आमी प्रार्थना करचें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजून ब्यादर लोकांक धाडले. खंय धाडले? गांवांनी न्ही. वयताना जेवण ओराय पांयां मोज्यान ओराय 2 आंगले ओराय हातीन दांड दवरयाय पयशे पागतांगान ओराय सगळे सांगिल्ले न्ही. कितें सांगिल्ले? कांय वरो ना काय न्ही. बावराड्याक जेवण फावो देवान तुवें आदीस फुडें कितें तरी रेडी करून बरे मनशाक दवरलें आसा. तुमी बरे मनशांगेर भितर सरता तेन्ना तुमचो स्वागत कसो जाता? त्या कारण तुजे भाशेन बरे मनाचो मनीस आसा आनी बरे मनाच्या मनशागेर तूं गेला त्या मनशाच्या घरान तुका स्वागत कसो जाता? बरे भाशेन जाता न्ही. तुमी केन्ना म्हणटा क्रिस्ताची शांती तुमकां म्हणटा म्हणटाय म्हणूंक जाय. कित्याक जेजून सांगला खंयच्याय घरान तूं भितर सरता जाल्यार त्या घराक कितें दी शांती आहलो मनीस तिका आहा जाल्यार तुका त्या वेळार कळटलो. गरम तकले आहा तो राग येवपा आहा तो वो शांती फावो आहा तसलो आहा जाल्यार ती शांती तांचेर देंवतली तुवें दिल्यार ती. जेजून सांगोना ती शांती तांचेर देंवपाना म्हणून शांती तांचेर देंवतली आनी ते शांती वरवीं तूं कितें करूंक गेला तें काम हाती पावतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पूण घरी तर घरान भितर सरल्या उपरांत तुमची शांती ती येना जाल्यार ती शांती कितें जाता म्हणल्यार परत येतली आनी मागीर भायर सरता आसतना कितें करय म्हणल्यार कितें धूळ म्हळ्यार कितें? भुरग्यांदो हाडल्या हाय ती. धूळ म्हळ्यार कितें? होय पांय हापड म्हळ्यार तेंगे नोकरा घरान तो लागलो चिकून कितें करा पांयाचो हापडून उडय. ओपार ती भितर धूळ म्हणून उजार केला ताचो मिनींग जाणो जावंक जाय. कितें वायट? कितें वायट? हाडल्या हाय उलय मारिया जेमेता कितें गो? क्रांती हालेलुया. आर्गां जेजू आर्गां जेजू आर्गां जेजू. आयज आमी मागण्याची मनशां हांव मागण्याच्या मनशांक चड आयकता भायल्यांक मागण्याच्या मनशांक कोणें तोरगे कितें म्हणलें जाल्यार समज हांव तुमगेर येयलो आनी तुमकां एक उतर हांवें म्हणलें तुमी कितें कोत्ताय तें सुसून घेताय वखून घेताय कितें कोत्ताय? काजरा वचोन किल्लर घेवन कोंकण तुमी चलताय तेशें कोन्न चलूं लागताय न्ही. दोगराची धूळ घरांतलो धूळ म्हळ्यार कितें? त्या जाग्यार तुका कितें घडलां त्या जाग्यार तुका कितें उलयलां त्या मनशान तुजेर वायट केलां वायट उलयलां वायट घडलां
आणि हे सगळे तू मागीर कितें कोता मना घेता आणि वयता घरा. आतां घरा गेलो उपरांत कितें जालें? घरा गेलो उपरांत कितें जातलें? तूं कामाक गेलो आहा, बायल आतां बसून कितें कोता? नियाळटा, वयर रागान शिजोता. कितें चिंतून अमकें गेलें हांव तेंगे थिंगा ती आनी मनशां गो. हें गो आनी कितें आहा हें होरोच मरे सायबा. ता भुरगो ल्हानशें आहा थिंगा शिकोता. चिकोल घेवन खूंय गेला आतां? आनी घराक वचोन आतां चिकोल कितें कोता? बरो नियाळून नियाळून आत्मो निवळ कोता. शिसाक न्ही आमी केन्ना कोणाक बरें सांगोंक घरान भितर सोदता बरी खबरां तुमी दुसरी गॉसिप करतात ती खबर न्ही. बऱ्यो खबर घेवन जेन्ना कोणाच्या घरान भितर सोदता तो पिडेंत आसा म्हणून ताका एक देवाचें उतर घटाय दिवपाक वयता. असल्या वेळार परिस्थितीन तूं देवाच्या मनान गेला पूण थंयसर कितें घडलां तें घेवन तूं घराक वयत तुज्यानी मुखार क्रिस्तान मुखार वचूंक जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मागण्याच्या आदारान तुज्यानी मुखार वचोंक जावचें ना. मागणें तुका वखद जावचें ना. कित्याक तुज्या भितर त्या नोकराचो कितें येयला? चिकोल भितर घेवन येयला आनी हो चिकोल घराक बसोन कितें कोता? नियाळटा. ताकाच लागून क्रिस्तान जेजू क्रिस्ता बराबर आमी जियेतले जाल्यार दिसान दिसपडी तुजो कुरीस घे आनी जेजू म्हणटा यो म्हज्या फाटल्यान. जो चिकोल थंय लागला तो कितें कर? आपडून उडय. ते चिंतप थिंगाच सांड. ते सगळे निर्णय थिंगाच काडून उडय. जेजू तुज्या नांवान हे भयणीक वो भावाक हांव बक्षितां आनी तांकां जेजू तुज्यान घालता. तुज्या रोगतान तांकां साफ जावं दी. तांचे वयले कितेंय म्हजे भितर येवन म्हज्या घरा पावना सारकें जेजूचें एनॉयटिंग आमी घेवन घरा येवंक जाय. तो मनीस संतोशान घरा येता. तो मेडो आत्मो खंय गेलो? घरा उलो. आज लोक एशको मुखार वयताय. हांव एक उतर म्हणलो 100 वर्सां 20 वर्सां पासून तें उतर आनी हे उतर रागाचें भितर आहा जाल्यार एका भावाचो भयणीचो तूं द्वेस करता राग दवरता जाल्यार तूं देवाक भेट करूंक वयता तेन्ना आनी तुका अडगास येयला त्या मनशा कडेन तूं रागान आहा म्हणून देव कितें सांगता तुका? पयलीं भेट आपणा भेटय म्हणटा आनी मागीर वच म्हणटा. कशें भोगसणे दितोलें? त्या मनशाकार गेला तो मनीस मरोत घेवन आहा थिंगा मारून कुराड घेवन आहा. तो मनीस तुज्या मुखार येयलो पासून तुका नाका ताका नाका तूं तेज्या मुखार गेलो न्ही कितको भोगसण दिता मागीर? हालेलुया. आर्गांची सो आर्गांची सो पयलें तुवें भोगसणें तुका सोडून घेवंक जाय त्या मनशाक भोगसण्यान घालून कित्याक तूं काडपा जाय ताका? मनांतलो मागीर काळजांतलो तें उतर ताणें उलयलां तें हुंय रिगोल आतां काळजां भितर गेलां. काळजां भितर गेलें म्हणटकीर तें आत्म्या भितर गेलें. आत्मो प्रोड्यूस करता. आत्म्या पावर आहा. भाव म्हण आमी उलयता त्या उतरान सकत आहा. ती सकत पवित्र आत्म्याची ना जाल्ले देवसाराची. सो पवित्र आत्मो आमकां वायट करूंक शिकयना. पवित्र आत्मो म्हणटा तो पवित्र होली बट देवाचें उतर ग्रोथ करता आमच्या भितर वाडयता सकत घालता. पूण वायटो आत्मे आसात आनी हे वायटो आत्मे वायट आत्मो आसा तो ते वायट उतर वाडयता राग वाडयता टेन्शन करता डायबिटीज ब्लड प्रेशर सगळे तरेचे हे सिकनेस आमच्या भितर ही उतरां वायटो उतरां वाडयतात. हालेलुया. हालेलुया. हेकाच लागून ज्या घरांतले कितें तुवें आयकलां तें थिंगाच कितें कर सांड. आयच्या दिसाक सांड. रातीको न्हिदोंक गेलें आनी उठलो ना म्हण तूं आनी मेलें तशेंच रागान मेलें मागीर भोगसण मागो जायना. आज कितलीं भाव भयणां अशें रागान मरोन आज खूंय आहाय? इफर्नाचे वाटेर आसाय. कूड आसतना भोगसणे माग. कूड आसतना उलोवपा जाता आसतना सुयेक दितलो देव. हांवें म्हणलां एका मनशाची
जीड पवित्र आत्म्याच्या जिणेक मेळ्ळी, एका मनशाचो जीव पवित्र आत्म्याक मेळ्ळो, तेन्ना त्या मनशाच्या जिवितांत देव व्हडले व्हडले कार्य करता. देव देवा कडेन तुवें मागला, ह्या मनशाक खूंय ना खूंय म्हाका नीव करून देवा, तुजे फुड्यान ताका हाड. आनी त्या दिसाक हांव ताकडे उलोवून कितें करतलो? खुमसार जातलो. खुमसार कशें जाता? ओपन कन्फेशन कशें करता? ओपन कन्फेशन करून केन्ना मेळ जाल्यार आगू हांवें बेश्टे म्हळ्यार तुगे काळी जाली पयलें बोगस करून कोणाक भायर सर सॉरी या कन्फेशन न्ही एकामेकाच्यो चुक्यो दाखोवयात, एकामेकाच्यो चुक्यो ओळखून घेयात आनी बोगसणे मागात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो तुम्ही आयज मागण्याची मनशां म्हणटकूच देव आमकां शिकयता की तें आमच्या जिवितांत घडटा तें घरा कडेन घेवन येयनाकाय. आनी घरा घेवन मागीर तें तुमी घरा पासोन रोयताय. तें घरांत ते एक बायल आमटी गेली आनी 5 बापा भितर ते रोयले आनी ते मीस पीठ मागीर ते पीठ हें आहलो तें कितें जालें फुगोलें आनी आख्या पिठान पिसोर जालें. आतां तुका एकल्या कडेन आहलोलें, आतां घरां सोंपल्याचो जालें न्ही. कित्याक तूं त्यो वस्तू खुंयसान घेवन येयला? भायर सावन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो क्वारेजमाच्या काळांत आमकां देव बोगोर बोगोर उडगास करता आमच्या जिविताची नोसोरणी करूंक. चुक्यो जातल्यो, पातोकूय आमचे कडेन घडटलें, पूण पातोक बरीत रावत जाल्यार ती मिस्टेक बोगोर बोगोर तूं बरीत रावता जाल्यार दिसान दीस पडी तें पातोक तुका घडत रावता जाल्यार हे पातका पासत आनी दुसरो योद ना. हे पातका पासत आनी बोली ना. हे पातका पासत आनी आनी बलिदान भेटोवपाक आनी कोण येवचो ना स्वर्गार्थान. सो गरज आसा हांव जिता आसतना मोकळे चूक घडल्या सायबा हांव कंट्रोल करता दुनिया देवा. हे पातक सोडपाक जाता तितले हांव पातकाक पाठ करूंक प्रोत करता. पवित्र आत्म्या म्हाजी सहायता कर, म्हाका आदार दी पवित्र आत्म्या. ह्या पातकांतलो भायर सरोंक आनी पवित्र आत्मो जेरूल तुका त्या पातकांतलो भायर सरोंक आदार दितलो. हालेलुया. हालेलुया. आर्गां जेसू, आर्गां जेसू, आर्गां जेसू. आनी तूं त्या पातक पोतून करीत रावता जाल्यार ह्या पातका पासत आनी दुसरो येवच ना. तो तूं डायरेक्ट होऊन गेले होतकूच बचाव ना. सो मन बदली करूया, पातकाची दूख धरून आमी असल्या पातकान आहा जाल्यार आनी असल्या पातकाचे सांगात पातकान भोंवतल्याक आमी असो सांगात कोत्ता जाल्यार आमी तातूंतली भायर सरुया. तूं पातक करना पूण तुज्या वांगडाक आहा ते पातक करीत भोंवता आनी तुका तुका तो आवाज दीत रावता तुज्या काळजान आस घालून. तुज्या काळजान आस बाळगिता तें ताच्या वरवीं तुज्या भितर गुण कसले गुण भितर येतात. कसले इश्टागतीचे मनशाक सोडून दी. तांच्या वांगडाक रावूं नाका. देवान सांगलां तुका हांव तुज्या इश्टांतान तुका पयस करचो ना पूण तुज्या दुस्मनांतान हांव तुका कुशीन काडटलो. जरी तो तुजो इश्टूच तुजो दुस्मान जाल्यार त्या दुस्मनांतान तूं कुशीन सर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो ही कृपा जोडून हे वेळार आमी देवाचो आदार आमकां चड एकल्या मागुया आनी हे मागणे वर्ता बरीत जावं देवाच्या मोहिमेन बरोवंक. हे उतर आयकलां ते आमच्या भितर कोणादीक जावं पवित्र जावं आनीक चिकोल आमी आयज पासून कोणा एक घेना हाय तो आपडून उडपाक आमकां त्याच पवित्र आत्म्याची कृपा मागून मागुया जावं देवाच्या पुत्रा परमाणे. आमेन.